उलो मारपाक सोदता बाब दिगंबर कामत आमचो मडगांवचो आमदार. कामत बाब हें कितें चल्लां म्युन्सिपालिटीक लास्ट 4 दीस उरल्या आनी तेन्नाय बी दीस कसलेच वेस्ट करपाक सोदना फ्रॉड केल्ले शिवाय अशें दिसून येता. आनी सांगपा म्हळ्यार 30 तारखेर ऑन 30th of March एक कावन्सिल मिटींग जाल्ली. तुमी प्रेसांनी तो रिपोर्ट केल्लो आसा. आनी त्या कावन्सिल मिटिंगाक एक अजेंडाचेर जो सब्जेक्ट आशिल्लो तो म्हळ्यार हेजो डोर टू डोर वेस्ट कलेक्शनाचो टेंडर. आनी तेन्ना सगळे कावन्सिलर खुबशा कावन्सिलरांनी हें केलें डिमांड केलो की हो आयटम डिफर्ड करचो म्हण, कित्याक कावन्सिलाचो टर्म कवर जाता, टर्म सोंपता. आनी त्या हेजेर चेअरपर्सनान एनावन्सूय केलें हॉला भितर की हो मॅटर डिफर करता म्हणजे ड्रॉप करता म्हणून. आनी ते प्रमाणे रिपोर्ट सुद्दां जाल्ला. हो गोवन न्यूजपेपर ताजेर येयल्ले आहा बॉक्स आयटम, हेराल्ड न्यूजपेपर आसा पळय. आनीक रिपोर्ट जाल्ले की ते ड्रॉप केल्ले आहा म्हणून. हेरूय न्यूजपेपराचेर येयले आहा, सगळ्या न्यूजपेपरान कॅरी केल्ले आहा ही न्यूज की हो डिफर केल्लो आहा. आनी काल कितें काय म्हळ्यार एक मिटींग कॉल केल्ली आसा चेअरपर्सनान 20 तारखेर 20th of May 11 o'clock कावन्सिल मिटींग आसतलें म्हणटा ते. आनी तितून सब्जेक्ट आसा म्हणजे एक कन्फर्मेशन ऑफ मिनिट्स ऑफ स्पेशल मिटींग ऑफ मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिल. आनी डेट मातशें रॉंग जालें काय दिसता म्हाका. 31st of March म्हणटात, एक्चुअली मिटींग जाल्ली 30th March बरेंच म्हणटात. आनी ताका एटॅच केल्ले आहा मिनिट्स ऑफ दॅट मिटींग जी जाल्ली ती. तितून त्या दिसा बजेटूय डिस्कशन आयिल्लो त्या हेजेर. आनी तातूंत आमकां दिसून येता 2 रेजोल्युशनां. एक रेजोल्युशन नंबर 5661 आनी दुसरें रेजोल्युशन 5662. आनी ह्या 2 रेजोल्युशनां भितर ते सांगता की द कावन्सिल युनॅनिमसली रिझॉल्व टू फ्लोट टेंडर फॉर आउटसोर्सिंग ऑफ डोर टू डोर वेस्ट कलेक्शन ऑफ म्युन्सिपल सॉलिड वेस्ट एज पर MSW रूल्स 2016 इन वॉर्ड नंबर 1 to 11 हो एक रेजोल्युशन. आनी दुसरो आहा तो इन वॉर्ड नंबर 12 to 25. एक रेजोल्युशन फातोर्डाचेर आसा, तितून प्रपोज करता काउन्सिलर दामोदर बारट आनी सेकेंडेड बाय कामिलो बारेटो. आनी सेकंड रेजोल्युशन जे आसा फॉर वॉर्ड नंबर 12 to 25 हांगा प्रपोज करता महेश आमोणकर आनी सेकेंडेड बाय लता पेडणेकर. आतां हांवें पयलाच दिगंबर बाबा कित्याक उलो मारलो, कित्याक ताणी हेच्या पयलीं प्रेसाक फोटींग केल्ले आहा. जेन्ना तो डिफेक्शन करपा आशिल्लो आनी इतलो रुमर जातालो त्या टायमार तो सारको प्रेसाचेर भडकल्लो. ते क्वेश्चन करता म्हणून कित्याक तुमी रिपोर्ट करता आनी अशें तशें. आज तेगे चेला फोटींग कोण करपा लागलो आनी प्रेसाक फोटींग साबीत करपा सोदता. हें एप्रूव जाल्लें आहा म्हणून. आनी आतां कोण जाता हें फोटींग जालें, प्रेस सगळे प्रेस आनी मिडिया फोटींग जालें. हें रिपोर्ट केल्लो तो 30 तारीख मिटिंगाची. हें आमी विचारपाक सोदता. आनी हें येदोळ जेन्ना फ्रॉड जाल्लो आसा जाल्यार आमी आज सांगपाक सोदता की आमकां आनी दुसरो उपाय ना. कित्याक आतां 4 दीस उरल्या, 4 काय 5 दीस उरल्या ह्या कावन्सिलाक टर्म सोंपपाक. आनी तसले टायमार असली फोटींग कोण करता, असले फ्रॉड करपाक सोदता. सो वी आर कंपेल्ड, आमकां आनी दुसरो पर्याय ना पूण आमकां FIR फायल करपाक पडटली चेअरपर्सनाचेर, चीफ ऑफिसराचेर. ह्या 4 कावन्सिलर्स जे प्रोपोजान सेकंड आमकां खबर आसा हे प्रोपोजान सेकंड टायम करून आसतले पूण हे मिनिट्सां भितर घातले आसतले. पूण तांकां मागीर तेणी सांगूं दी आपण प्रपोज केला ना जाल्यार तांची नांव आमकां घालची पडटली. सो FIR आमी घालतले दामोदर बाबल शिरोडकर चेअरपर्सन, श्री मधु नार्वेकर चीफ ऑफिसर MMC, श्री दामोदर वारक काउन्सिलर, कामिलो बारेटो काउन्सिलर, महेश आमोणकर काउन्सिलर, लता पेडणेकर काउन्सिलर. आनी ऑफेन्सीस हातून जे सिद्ध जाता म्हणटा ते अंडर सेक्शन 335, 316(5), 61(2), 318(4) of BNS Bharatiya Nyaya Sanhita 2023, which is read with Section 7 of Prevention of Corruption Act 1988. And this is for forging minutes of special meeting dated 30th March 2026 to misappropriate 6 crores 53 lakhs 89,420 rupees. हो जो एस्टिमेट आसा त्या 2 टेंडराचो. सो हें मिसएप्रोप्रिएट करपा खातीर असले हे फ्रॉड चल्ले आहा म्हणून येते सेक्शन आमी लागू करता. सेक्शन 335 ऑफ BNS इज वॉट फॉर्जरी ऑफ पब्लीक रेजिस्टर. मिनिट्स बुक म्हणटा पब्लीक रेजिस्टर, पनिशेबल विथ 7 years.
Section 316(5) of BNS, criminal breach of trust by public servant, punishable with life imprisonment. Section 61(2) of BNS, criminal conspiracy. Section 318(4), cheating. And Section 7, Prevention of Corruption Act 1988, public servant obtaining undue advantage. या सेक्शनाचेर आमी करपाक शकता. ताजे भायर आमी DMA को एक कंप्लेन करपा आसा. Complaint under Section 47 and 44(1)(g) of Goa Municipal Act for immediate suspension of Chairperson Damodar B. Shirodkar and Chief Officer Madhu Narvekar and disqualification of 4 councillors for forging minutes of 30th March 2026 meeting to misappropriate 6.53 crores. Hence, आम्ही डिमांड करताले DMA stay on the confirmation of these minutes. या 20 तारखेचे confirmation करपाक आसता ताजे stay आम्ही डिमांड करताले. So हे was the fraud 4 दीस म्युनिसिपालिटी सोंपता म्हणल्यार. आनी आमकां दुसरें इन्फॉर्मेशन मेळटा जेन्ना आमकां हें कळून येयलें तेन्ना आमकां दुसरें इन्फॉर्मेशन मेळटा चेअरपर्सनाक बापू म्हणटा कितें गोडी लागल्या तेका समजना आमकां. ताणें हें बुलडॉज थ्रू करपाक सोदता तो फक्त कितें तरी ताका हें आसा म्हण चिरी मेरी देखून तें बरें व्हडलें हें आसा बीग पॅकेज समजना. कित्या खातीर आतां ह्या 2 टेंडर आसा, एक फातोर्डा वॉर्ड्स, एक मडगांव वॉर्ड्स. आतां हो सांगता की नोटींग घालपाक लायतलो इंजिनियराक. आतां हो नोटींग सांगपाक म्हणल्यार अकाउंट सेक्शनाक घालपाक पडटा. कित्याक खंयच्या हेडाचेर पयशे आसा खंयच्या हेडाचेर पयशे ना ते अकाउंट सेक्शनाक सांगपाक शकता. चेअरपर्सन इंजिनियराक फोर्स करता नोटींग घाल म्हण की वॉर्ड नंबर 1 to 11 आसा ताजो पेमेंट थ्रू हें जावपाचो म्हण गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशना थ्रू. आनी 12 to 25 आसा तो मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल फंडांतल्यान करपाचो म्हण. म्हळ्यार हेजेर कितें आसा म्हळ्यार वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनांतले सगळे ते जेन्ना व्हेरीफाय बी करता जाल्यार ते व्हेरीफाय चड करताले आनी पेमेंट डिले जातलो. हांगा विदाउट व्हेरिफिकेशन सगळ्यांक जावपाक शकता म्युनिसिपालिटींतल्यान. सो हें तेणी 2 यार्ड स्टीक लायल्ले आहा दोनूय वॉर्डांक, फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सीक आनी मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीक. हें आमकां दिसून येता. आनी तेन्ना आमकां हेजेर सामकें फूल इन्क्वायरी जाय हें कसलें कारस्थान सांगपा म्हणून. एट द सेम टायम दुसरें तो सांगता आनीकूय मिनिट्स आहा फॉर ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ गार्बेज 20 तारखे मिटिंगाचेर. थंय तो सांगता की जे ट्रान्सपोर्टेशन कॉस्ट आसा ते म्युनिसिपल फंडाचे प्रेशर येता ते खातीर ते पयशे वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचे घेवपाचे म्हणटा. म्हणल्यार पळय एक वाटेन बापूक तो म्युनिसिपालिटी दिवपाक हें ना ताका हरकत ना आनी हे आहा ते वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन. हांव म्हणटा कितें सगळे वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन कित्याक न्ही. फायनली वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन इज द कॉर्पोरेशन सेट अप फॉर वेस्ट मॅनेजमेंट. सो तांकांय बी व्हेरीफाय करून दी हें तुमचे डोर टू डोर वेस्ट कलेक्शन सारकें जाता वा ना ते. सो हें सगळें फॉर्जरीक आनी फ्रॉड करपा खातीर हे 4 दीस टर्म सोंपता म्हणल्यार ते मुखार हाडल्या. सो आमकां पर्याय ना. फाल्यांच आमी पुलीस कंप्लेन आनी DMAक मांडे दिवपा पडटले. पूण आमी पुलीस कंप्लेन फाल्यांच करतले ह्या चेअरपर्सनाचेर, चीफ ऑफिसराचेर आनी 4 कावन्सिलराचेर. Dreamland, your perfect party and picnic destination, right here in South Goa. We've got a beautiful beachside open-air hall, indoor and outdoor seating, ideal for family picnics, birthday bashes, weddings, or corporate events. Need a stay? Our cozy wooden cottages are available for rent, both AC and non-AC options. Located near Musson Ground at Goodenhoe Wado, Majorda Beach, South Goa, close to the sand and the fun. Call or WhatsApp today 9763555219 or 7796856171. Dreamland Goa, or book your dream day now. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.